उसगांव सर्कला लागसारच्या फोंडकुलाक लागून दुचाकीच्या अपघातांनी वाड जाल्या। बुधवारा मेरेन रस्तो दुरुस्त करूंक ना जाल्यार बिरेस्तारा वाठारांतल्या बायलांक घेवन फोंडकुलांनी झाडां लायतली अशी शिटकावणी उसगांवची पंच वांगडी मनीषा उसगांवकर हांणी दिल्या। म्हजो वॉर्ड हे वडा कडेन सर्कल आसा, हांगा इतले खड्डे पडले। काल म्हजेच वाड्याची एक बायल बाबडी चली घेवन स्कुटर घेवन वताली, पडली। सांजचे एक कपल हांगा पडलें। आमच्या दुसऱ्या वाड्याचे पंच मेंबर, लेडी पंच मेंबर, तिणें म्हाका फोन केला आपूण पडटली आशिल्ली म्हणून। हांव इतलेंच सांगपाक सोदता, आतां लोकसभेच्या इलेक्शनाचो कोड लागच्या पयले दिसा आरोग्य मंत्री टीसीपी मिनिस्टरान हांगा नाल्ल फोडून हो रस्तो केल्लो। ह्या रस्त्याची दुर्दशा पळय। आनी हें म्हजें तिसरें वर्स, फाटल्या वर्सा हांवें व्हिडियो काडून बोवाळ मारिल्लो, ताज्याय पयलीं मारिल्लें। हांव कितें म्हणटा, तुमी सकाळ फुडें पळय आतां व्हिडियो काडटगीर किंवा बोवाळ मारतगीर सकाळीं पीडब्ल्यूडी ते कितें काळे काळे कलरचे कितें हाडटात, दोन फातर घालतात आनी परत पळय ती खुणकुलां करतात आनी हांगा करता। त्या शेणाच्या गायरेंतलें शेण बीन हाडून घालतात काय कमी तुमी? आं, दीसभर तुमी येता। आतां हांव एकूच सांगता, हांव परां आतां 2 दीस, आज फाल्यां 2 दीस दिता, नाजाल्यार हांव बायलांक घेता, रस्तो आडायता, हांगा झाडां तरी रायता। कॉन्क्रीट कित्याक करनात तुमी? दीसभर हांगा रस्त्यार लोक पडटा ते आमी काडपाक दवरल्या तुमी हांगा। आनी आरोग्य मंत्री टीसीपी मिनिस्टर एक पणजे आसा, सीएम पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर ताणें सुद्दां हांगासल्यान वचपाचें बंद केलें। आतां ताणें आपल्या साखळेच्यान तेवडेंतल्यान वाट काडल्या। हांव म्हणटा पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर तुजी रस्तो हो, हो मिनिस्टर आरोग्य मंत्री टीसीपी आसा तो बिजी आसा सद्या थंय पणजे। तो केन्ना येतलो ना, झेडपी इलेक्शनाक परत येतलो, लोकसभेक येवन गेलो आतां झेडपी इलेक्शनाक 25 तो म्हणसर लोकांनी हांगा मरपाची। तुमी जनसंख्या कमी करपाक म्हणून हे रस्ते केल्या, अख्खे गोंयाच्या रस्त्याची दुर्दशा केल्या। हांव टीसीपी मिनिस्टर आनी प्लस सीएमाक सांगता, तूं पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हो रस्तो तुका लागता, बेगीच्या बेगीन कर। तूं म्हणशी आपूण साखळेच्यान तेवडेंतल्यान वतलो, हेवटेच्यान वचना म्हणशी, लोक तुज्या दारार येतले। आतां मिनिस्टर हो न्हिदलो थंय पणजे वचून, तूं जागो आसा रे, तूं तरी करून घे हो रस्तो। फाल्यां दीस टायम दिता तुमी, फाल्यांचो एकूच दीस आसा। आनी एक सांगता, पीडब्ल्यूडी अशें सांगता की सकाळ फुडें येता आनी ते कितें कालयल्ले काळे काळे घालता, 4 फातर घालता, सांगान म्हणसर परत आनी ढिगारो जाता। आनी ते पळय कितें घालता ते सायडीक वचून आनी सगळो मेळ जाता हांगा। कितें तें कॉन्क्रीट कितें तें करात। परवा तुमी झाडां लायतले ना, झाडां लायतली, रस्तो आडायतले, मागीर बोवाळ जावन मागीर पुलीस कोण येता आनी जागे येनात तांकां। लोक पडटात, मरतात मरे हांगा, दीसभर आमकां उबारचें पडटा हांगा लोकांक।